125व्या दामोदर भजनी सप्ताह उत्सवाची तयारी सुरू झाल्या। 10 ऑगस्टासावन सुरू जावपी दामोदर भजनी सप्ताह उत्सवाच्या अपेक्षेन सर्वसमावेशक कायदो आणि सुव्यवस्थेची बसका जाली। वास्कोन डेप्युटी कलेक्टरान मिटींग कॉल आउट केली बिकॉज ऑफ सप्ताक आणि ह्या फावटी म्हाका खबर आसा 125 वर्सां जाता आमच्या सप्तकाक आणि आयज सगळे ऑफिशियल येयलेले आणि आमी स्ट्रिक्टली सांगला खंय खंय कितें आसा ते तुमी लॉ एंड ऑर्डराचें आसा ते तुमी सिट्युएशन पळोवचें म्हणून। खास कर आमी ट्रॅफिकाकूय सांगला आमच्या वास्कोन मातशें कंजेशन जाता बिकॉज ऑफ ट्रॅफिक व्हेकल्सा खातीर म्हणून आमी सांगला रेंट कॅब वाले आनी जे रेंट बायक वाले तांकां एक रिक्वेस्ट आसा तेंच्यांनी हे 7 दीस सप्तका दिसा ते तुमच्यो गाडयो थंय दवरचे न्ही मातशें तुमकां त्रास नाका आनी आमकां लोकांकूय त्रास नाका। फर्स्ट थिंग सांगला। सेकंड थिंग सांगला पुलिसांकूय आमी सांगून दवरलेलें आहा जे आमचे एजंटगिरी करता जे आमचे स्टॉलांचेर तांकांय तेंच्यांनी तेंचेर एक्शन घेवची आनी जेन्ना आमच्या म्युन्सिपालिटीचे कर्मचारी थंय आसा जाल्यार तेंच्यांनी तेंचे आयडी कार्ड घेवन तांकां चॅक करपाचो हांव म्युन्सिपालिटीचो मनीस काय तो भायलो मनीस म्हणून बाकीच्यांचे काम जशें PWDचें काम आसलेलें नाल्यार ट्रॅफिक जावं सगळें व्यवस्थीत जावचें आनी वास्कोन बरो सप्तक जावचो इतलीच मागणी केल्या। आयची जी मिटींग आसली ती आमचे डेप्युटी कलेक्टर ताणें आपयल्ली आनी करमली आनी त्या मिटिंगेक वेगवेगळे सरकारी पावंड्याचेर जे कितें स्टेप्स घेवपाक जाय पावलां उबारपाक जाय तेजेर चर्चा जाली। खास करून लॉ एंड ऑर्डर जे आसा खंय पुलीस डिप्लॉय करपाचें ताजे संदर्भात चर्चा जाली। ताजे नंतर ट्राफीक पार्किंग वेवस्था जी आसा तेजेर कशें कितें करपाचें तेजेरूय चर्चा जाली। दुसरी गोष्ट हेल्थाच्या बाबतींत जे प्रिकॉशन घेवपाक जाय मेडिकल फॅसिलिटीज डॉक्टर्स दवरपाची केला नर्सीस आसताले मागीर उजो पालोवपी जे आसा फायर ब्रिगेड तेंची खंय खंय अरेंजमेंट केल्ले आसा तेजे संदर्भात चर्चा जाली। मागीर जे भायले जे कोण स्टॉल घालतात व्हडा संख्येन ते आसतात तेंचे खंय तरी हळशीक जावचें न्हय म्हणून टॉयलेट्स उबारपाचे केल्ले आसा डिफरंट प्लेसीचेर ताजेरूय चर्चा जाली। ताच्या नंतर तेंच्यांनी पुलीस स्टाफ हे फावटी वाडयता म्हटल्यार लॉ एंड ऑर्डर मागीर उदकाची वेवस्था लोकांक खास करून ती एक 5-6 पॉयंट तेंच्यांनी फिक्स केल्ले आसा ज्या जाग्यार लोकांक पिवपाक उदकाची वेवस्था केल्ली आसा तेंच्यांनी तेजेरूय चर्चा जाली। मागीर देवळा कडेन जे आसा देवळा कडले वेवस्थेचेर तेंच्यांनी आमचे कडल्यान थोडी म्हायती घेतली। सो आमी सांगला आमी खंय खंय कशी कितें वेवस्था केल्ली आसा कार्यक्रम कशा पद्दतीन जातलो तें सांगलां आनी सगळ्या लोकांनी कॉपरेट करपाक जाय बरे भशेन। हो सप्तक आमचो जो 125 वर्सां आसा ती सेलिब्रेट करपा खातीर सगळ्यांनी सपोर्ट दिवपाक जाय तेजेरूय चर्चा जाल्लेली आसा। आतां वास्कोन सेलिब्रेट करता ऑन 10th ऑगस्ट 10th इज ऑन सॅटर्डे आनी 11th इज ऑन संडे। सो हे 2 दीस आमी खूब लोक एक्सपेक्ट करता। बिसायड हे 2 दीस 1 वीक प्रोग्राम चालू आसतलो फॉर 7 days आनी आमचो एलोबोर्ड अरेंजमेंट्स केला सगळे। सो गोवा पुलीस इज समथींग अराउंड 400 स्टाफ आमचो स्टाफ लॉ एंड ऑर्डर लागतले बिसायड 400 स्टाफ ट्रॅफिकाचे अराउंड 50-70 लोक आमकां ट्रॅफिक लागतले आनी हितून आमी लोकांक सगळे सुविधा दिवपाक सगळे अरेंजमेंट्स केल्ले आसा। वॉच टावर्स आसा मागीर आमी CCTV आहा मॉनिटरींग जातले आनी कांय अनटोवर्ड इन्सिडंट जावपाक जायना म्हणून आमी रावंड द क्लॉक स्टाफ घालतले। स्टाफ घालून आमी सगळे डिवोटीसाक जाता इतके बरे आमी प्रेफरन्स दितले तांकां सगळे सुविधा दितले आनी ट्रॅफिकूय आमी एकदम हे दवरतले स्ट्रिक्ट दवरून हेवी व्हिकल्साक आमी स्ट्रिक्ट रावतले टायमार सो दॅट दे डोंट एंटर सिटी। एकूच रोड आमचो चालू आसतलो आनी बाकीचे रोड आमी थ्रू डायवर्ट करतले थ्रू आमचे न्यू रोड आनी थ्रू फ्लायओवर आनी मॅक्झिमम स्टाफाक आमी बरे करपाक हितून आमचे ट्राय करतले। सर फ्लायओवराचे सकयल ते वन वे आसले तेजेर पुलीस स्टेशना कडेन हय आतां इन फ्रंट ऑफ बिहायंड पुलीस स्टेशन आनी FL गोवन रोड सद्या थोडो पोर्शन बंद आसा सो तो आमी आतां ओपन करपाचें आसा आनी हितून आमी तेजेर टॉक्स चालू आसा गॅमन इंडिया कडेन आनी थोडो पोर्शन जो बंद आसा तो आतां आमी सप्तका निमतान त्या टायमाचेर आमी ओपन दवरतले आनी काम आसा तें ऑल्टरनेट प्लेसीचेर काम चालू जातलें गॅमन इंडियाचेर बट काम स्टॉप जावचें ना काम चलतलें अकॉर्डिंगली व्हिकल्स आमी ते रोडाचेर चलयतले FL गोवन रोड वील बी फुल्ली ऑपरेशनल। ह्या वर्सा 125 वर्सां आमच्या श्री दामोदर भजनी सप्तकाक जाता त्या निमतान आमी हे शतकोत्तर रौप्य महोत्सवी वर्ष
ह्या नांवान अशें म्हणून आमी हो साजरो करपाचें थारायल्लें आसा. अंदू वर्सा आमी हो जो कार्यक्रम आसा हो 5 दीस पर्यंत करपाचें केल्लें आसा. जशे परी खरें म्हटल्यार सप्तक जो आसा हो अंदू 10 तारखेक सुरू जाता ऑगस्टाचे 10 आनी 11. पूण अंदू हे आमचे 125वें वर्स आशिल्ल्या कारणान आमी 7 तारखेच्यान कार्यक्रम वेगवेगळे कार्यक्रम आयोजीत केल्ले आसा. सो 7 तारखेक सकाळी जे आसा ते 7, 8, 9 3 दीस सकाळच्या सत्रांक आसा ते आमचे धार्मीक विधी आसताले. तातूंत पंचायत आनी याग मागीर महारुद्र हे कार्यक्रम जातले. दनपारचे भजनाचो कार्यक्रम आसतलो आनी सांजचे जे आसा आमी खास गायनाचें अशें आयोजन केल्लें आसा. हातूंत 7 तारखेक जे आसा तो सिद्धार्थ जो आसा सिद्धार्थ वेलमन्नू हाचें गायन हे देवळा समोर आमचें जें मंडप आसा थंय ताचें गायन जातलें. मागीर 8 तारखेक सकाळचे धार्मीक विधी सांजचें भजन आनी सांजवेळा 7 वरांचेर देवकी पंडीत हांचें गायन आसा. 9 तारखेक सकाळच्यो अशे धार्मीक विधी आसतल्यो. दनपारचें गायन आसतलें सॉरी भजन आसतलें. सांजचें आसा ते दिसा आमी राहुल देशपांडे म्हणटा तेजे आमचो एक नामनेचो गायक कलाकार आसा तेजें गायन दवरलेलें आसा. हे जे 3 दीस आसा ते 3य दीस आमी बरे अशे गायक कलाकार हाडलेले आसा जेणे करून हातूंत क्लासिकला बरोबर बाकीची जी आसा पदां आसा ती सादरीकरण जातली. 7 वरांचेर कार्यक्रम सुरू जावचे पयलीं आमचे जे काही ज्येश्ठ सदस्य आसा जांची पिराय 60 एंड एबव आसा आनी जे सेगीत 10 वर्सां हांगा देवाचें काम करता तेंचे खंय तरी एक यादीक म्हणून उत्सव समितीन तेंचो एक सन्मान करपाचो थारायल्लो आसा. ताच्या नंतर हे कार्यक्रम जातले. हे जाले 7, 8, 9. 10 तारखेक सकाळी आमचे आसा तशे धार्मीक विधी सुरू जातले. दनपारां 12 वरांचेर आमचे जे श्रीफळ आसा हे श्रीचरणी दवरून आमच्या सप्तकाक सुरवात जाता. एवरी इयर हे जे गायन आसा ते लेट उसरा पर्यंत जाताले आनी पयलीं भशेन आतां कितें आसा आमचे जे लोक जे भायल्यान येता किंवा हांगा फेरयेक आसता ते लोक उसरा मेरेन रावना तोय विचार आमी केल्लो आसा. आनी जे पारवाने जे गायक हाडटात तांकां सुद्दां जेन्ना प्रेजेंटेशन आसता सादरीकरण करपाक वेळ कमी आसता रोखडे प्लॅटफॉर्म स्टेज चेंज करचे पडटा. हो विचार आमी घेवन अध्यक्षान आमकां एक प्रपोजल दवरलो मिटिंगेंत की आमी तांकां अशें करया की 3 वरां दिवया. 6 ते 9, 9 ते 12, 12 गायन सोंपलें लोक सगळे आपापल्या वेवस्थीत घरा पावले. आतां 9 ते 12 परत साईबाबा टॅक्सी स्टँड आसा पळय थंय दैवज्ञ ब्राह्मण समाज येतले. नटराज थेटरा कडेन बाजारकार समिती येतले आनी मुरगांव पालिकेच्या फाटल्यान आसा थंय गाडेकर समाज येतले. अशें करून तांकां आमी 3 वरां दिल्लीं आसा जेणे करून सादारणसो एक गायक कलाकार 1-2 वरां गावपाक शकता. आमी तांकां एक ऑप्शनूय दिल्लें आसा. समज जर तेंच्या समाजाचो कोण गायक कलाकार बरो आसा आनी ताकाय सुद्दां जर समज गायन सादरीकरण करपाची इच्छा आसा जाल्यार तेंच्यांनी अवश्य करचें. आमचो ताका कांयच आक्षेप ना. वयल्यान आमी तांकां प्रोत्साहीत करतले तुमी करपाक हरकत ना. पण एक तांकां आमी रिक्वेस्ट केला की 6 ते 9 हे जो टायम जो आसा हाचो तुमी हें करचें पडटलें वेळेचें बंधन पाळचें पडटलें कारण फुडें कार्यक्रम आसा तो तितल्या भितर सोंपपा जाय. अशा पद्दतीन आमी हेजें आयोजन केल्लें आसा. तेज्या नंतर गायक कलाकार आसा ताजेर तुमकां मातशें थोडक्यान सांगता. पैलवाने समाज आसा तेंच्यांनी सुभाष परवार आनी नम्रता जोशी हांकां आमंत्रीत केला. नाभिक समाजान धनश्री गाडगीळ आनी नरसिंह साने हांकां आमंत्रीत केला. दैवज्ञ ब्राह्मण समाज जे आसा तेंच्यांनी शेखर कुंभोजकर आनी नहुश लोटलीकर हांकां आमंत्रीत केला. बाजारकार समिती जी आसा तांच्यांनी सिद्धार्थ बेलमन्नू, देवकी पंडीत, ईश्वर घोरपडे आनी स्वरांगी मराठे हांकां आमंत्रीत केल्ले आसा. विश्वकर्मा समाज आसा तेंच्यांनी गितेश कांबळी, नागेश च्यारी, गितेश इंफाळकर आनी निखिल आसुलकर हांकां आमंत्रीत केला. गाडेकर समाज जे आसा तेंच्यांनी निलेश शिंदे आनी दिप्ती गवस हांकां आमंत्रीत केल्ले आसा. अशे पद्दतीन ह्या गायनाचे कार्यक्रम 3 स्टेजीचेर एकाच वेळाचेर चालू आसतले.
तेच बरोबर आमी एक तांकां कितें केलां की हे फावटी सगळ्यांक वेवस्थीत बसून कार्यक्रम पळोवपाक मेळचो. पावस सुद्दां पडलो जाल्यार खंयच तांकां त्रास जावचे न्ही म्हणून आमी हे फावटी मंडप सुद्दां जे आसा हे वेगळे पद्दतीन तांकां दिवपाचें केल्लें आसा. सिटींग अरेंजमेंट आसा तो सुद्दां वाडोवपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. खास करून टॅक्सी स्टँड आसा थंय नटराजा कडेन आसता. इवन आमी म्युनिसिपल इमारती फाटल्यान सुद्दां केल्ले आसा. हे भायर पुलीस क्वॉर्टर्स थंय आसा. थंयच्यान बाजारकार समितीचो पार सुरू जातलो. सो थंय एक बैठक आसतली. थंय आमचे फक्त उत्सव समितीचे जे आसा हे बाजारकार समितीचेच गायन जाता, बाकीचे खंय जायना. ते सादारण 8 सुमार सुरू जातले. सो अशा पद्दतीन कार्यक्रम केल्लो आसा आमी. एट द सेम टायम आनी एक तुमकां सांगपाक सोदता हांव की हे फावटी आमी वेगवेगळ्यो समिती काडलेल्यो आसा आनी आमी आनी एक नविदाद केल्ली आसा की आमी हे फावटी वर्गणी पयलीं आमी वर्गणी कलेक्शन करपाक सगळ्या वास्को शहरान भोंवताले. आतां आमी ती पद्दत बंद केल्ली आसा आनी ताका तातूंत एक दुसरो आमी स्टार्ट केला एक नवे उपक्रम तो पर्याय म्हणटा पळय तसो QR कोड आमी आतां हे फावटी स्टार्ट केला. आनी तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार हो QR कोड आसा हाका आमी जेन्ना सुरू केलो हाका बऱ्यापैकी प्रतिसाद मेळ्ळो. सांगपाचें म्हटल्यार मडगांव, पणजे आनी बाकीच्या शहरांतल्यान जे लोक आमचे बरे दामोदराचे भक्त आसात किंवा आमकां हेल्प करपी आसा तेंच्यांनी QR कोडा वयल्यान लार्ज अमावंट म्हणटा पळय तसो आमकां धाडून दिल्लो आसा. हो एक म्हाका दिसता आमी फर्स्ट टायम उपक्रम सुरू केला आनी हाका आमकां बऱ्यापैकी प्रतिसाद मेळ्ळा. सो अशा पद्दतीन हे कार्यक्रम आमी आयोजीत केल्लेले आसा. तेच बरोबर मॅक्झिमम आमचे जे कार्यक्रम आसा ते लोकां पर्यंत पावपाक आमी प्रयत्न करता. आनी 125 वर्सां जाल्ल्या कारणान आनीक आमी करपाचें केलां की स्वतंत्रपद रोड आनी FL गोम्स रोड दोनूय मार्गाचे सौंदर्यीकरण म्हणजे लायटी घालपाचें केल्लें आसा, इल्युमिनेशन करपाचें केल्लो प्रयत्न आसा. तेच बरोबर आमी दोनूय रोडाचेर जे आसा फुनेल दवरतले, सावंड सिस्टम दवरतले. जे 24 वरां भजन चालू आसता देवळान ते शहरान खंयी जर आमचे कोण भावीक आसा तांकां हांगा येवप शक्य ना, आसा थंयच्यान ते पळोवपाक मेळटलें. ही वेवस्था केल्लेली आसा, आयकपाक मेळटलें तांकां. तेज्या खातीर आमी ती सावंड सिस्टमाची वेवस्था केल्लेली आसा. त्याच बरोबर टीव्हीचेरय आमचे लायव्ह टॅलिकास्ट जे आसा किंवा युट्यूबा वयल्यान हाची आमी वेवस्था केल्ली आसा. सो आमी इतलेंच मागता की हो कार्यक्रम यशस्वी करपाक सरकारी यंत्रणेन सुद्दां आमकां बऱ्यापैकी तेंको दिलो. आनी तेन्नाचे ते लोक भावीक लोक थंयच्यान तो ताणें ते श्रीफळ जे दिल्ले ते घेवन गांवांत आयले. गांवांत हाडून ते हांगा येतकूच रातचे 12 सुमार पावले आनी ते खंय दवरप हो प्रश्न आयलो. तेन्ना म्हजो पणजो जो कोण आशिल्लो त्या पणज्यान तेन्ना हांगा सांगलें की हें दुसरें आमचें साल आसा त्या सालान तें दवर म्हणून आमी म्हणटा तें दामोदराचें साल. आनी त्या सालान तो दवरलो. दुसरे दिसा बातमी सगळे कडेन पसरली. त्या भाराक जेन्ना तो नाल्ल दिलो तेन्ना ताणें सांगलें गांवची साफसफाई करा म्हणून. त्या प्रमाणे लोकांक तो कितें ते 12 जाणांनी सगळ्यांक समजायलें. गांव साफ करपाची सुरवात जाली. पटकी म्हणटा ती गांवांच्यान गेली आनी लोकांच्या मनान भावीक लोकांक सगळ्यांक दिसपाक लागलें की गांवांत देव दामबाब आयलो आनी दामबाबान आमचे सगळ्यांचे आमकां सगळ्यांक संरक्षण दिलें. त्यामुळे लोकांचो ताचेर विश्वास बसलो आनी त्या प्रमाणे सगळ्यांत वास्कोचे जुन्यान देवूळ हें आनी ताका आमी ग्रामदैवत अशें म्हणटात. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर.